गोयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि बीजेपीचे लिडरांनी एक षडयंत्र करून हे इलेक्शन हरतले ह्या भंयान जे बाय इलेक्शन जावपाचे आशिल्ले ते कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटीज हांकां यूज करून ते कॅन्सल केल्ले आसा आणि हेजे खातीर फोंडेचे जे नागरीक आसात ते जवळ जवळ 1.5 वर्स विदाउट MLA ते उरतात. तांचो एक कॉन्स्टिट्युशनल रायट की तांकां रिप्रेझेंट करपाक एक आमदार जाय आनी कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे बाय इलेक्शन हे जावपाक जाय आशिल्लें. हे तेणी षडयंत्र करून जे इलेक्शन कॅन्सल केल्लें आसा, इलेक्शन कमिशनाचे नोटिफिकेशन रद्द केल्लें आसा, तेजे अगेन्स्ट आमचो कॅन्डिडेट डॉक्टर केतन पाटीकार हो सुप्रीम कोर्टान SLP फायल केल्ली आसा. जे नोटिफिकेशन रद्द केल्लें आसा ते परत रिइन्स्टेट करपाचें आनी आमकां खात्री आसा की सुप्रीम कोर्टान फोंडेच्या नागरिकांक न्याय मेळटलो आनी हे बाय इलेक्शन आमी खूब मतांनी जिखतले. The voice for Coin.